दिसपट्टी उतर आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 15 तारीख 2024. फळां आनीक बियां. उत्पत्ती अवेस्पोर 1 आनी वोड 11. देवान म्हणलें, सोमनीर वनस्पती उत्पन्न जावन दी, कोरोड बियां दिता झाडां आनीक बियां आसलेलीं फळांचें रूख जमनीर उत्पन्न जावन दी. फळां पळय तांचे भितर बियां आसता आनीक दर एक बियां भितर जीव आसा आनीक तातूंत एक शक्ती आसा, एक नवें रूख उत्पन्न करूंक. आनीक त्याच भाशेन बी ना जाल्यार फळां आसची ना, फळां ना जाल्यार बियां आसची नात. आनी एका भावार्थीचें जिवितांत जरी तर फळां ना जाल्यार तो आत्मे कशें दिसतलो काय पळय. एक एक रूख आसा पळय तें फळां उत्पन्न करता आनीक तें आपल्याचें पळय जे जे भाशेचें तें फळ आसा पळय तें कळोन येता. देवान पळय सगळीं हीं फळां सोबीत केल्लीं आसा, वेगवेगळ्या रंगाचीं केल्लीं आसा. तांकां तांचो स्वाद दुसरो, चाखोवंक तांचो पोरमोळ पासून दुसरो आसा. आनीक जायतीं सुकणीं पासून ताका ती वळोन येतात आनी तांचे फळां भितर ती बियों पासून देवान दवरलेलीं आसात. पळय ह्या बियां वरवीं तीं जायतीं आजारांनी आनीक झाडां रोवन आनीक हें आख्खी पृथ्वी भरूंक जाता. जरी तर पळय हीं झाडां फळां दिनासलीं आनीक फळां नासलेलीं आनी फळां तर बियां नासलेलीं जाल्यार हें कशें जावपाचें आनीक फुडार मुखार तीं वाडचीं नासलीं, तीं काबार जावपाचीं. भावार्थी पळय जीं फळां उत्पन्न करतात, तुज्या जिवितांत जरी तर बी ना जाल्यार तूं देवा पासत कसो काय आत्मे जिखतलो. फकत एक बरो क्रिस्तांव म्हटलेलें जायना, पूण तुवें देवा पासत आत्मे जिखूंक जाय. आनीक आयज जेन्ना आमी पळयता पळय आख्खे इंडियेन पासून 3 वा 4% क्रिस्तांव आसात पळय ते. कित्याक आमी इतलीं वर्सां जालीं अशीं कित्याक उरल्या? कित्याक आमचे भितर आमी तीं आमचे देवा पासत, देवाच्या राज्या पासत वाडोवच्याक आत्मे आमी जिखोनात. पळयात, चिंतून पळयात, फळां आनीक बियां जे धाकटुलें बी आसा पळय तितून सगळे तेतून गूण आसा पळय ते आख्खें एक व्हड झाड, एक रूख उत्पन्न करूंक. हें सारकें एक व्हड तें अजाप जावन आसा पळय. पळय आतां एद्याशा बियान भितर तितून सगळें पळय जें एक रुखाक पानां, फळां आनी फुलां आनीक जीं सगळें आसा पळय तें एके बियान भितर रिगून आसा. आनीक ह्या बियांनी हीं व्हड तीं उंच रुखां आसात. एक म्हणोंक येता खरेंच म्हणल्यार एक आख्खो एक दोंगर एके धाकटुले बाटलेन, बियांचे बाटलेन आसा. दर एक बियान जीव आसा आनीक त्या बिया भितर पळय सगळीं जे पदार्थ आसात पळय जे तितून ताका एक मूळ येवच्याक आनीक तें खोट्टें पळय तें बियाचें जें निबळ आसा पळय तें फुटोन तें बियांतल्यान भायर सरोन एक व्हड तें रूख जावच्याक ते भितर मुळां जावन आनी वयर पाळां येवंक देवाची ही आमच्यान मापूंक जायना पळय ती जाणवाय कितले सोबीत जावन आसा पळय ती एके बिये भितर ताणें घातलेली आसा. आनीक माथेवाचें शुभ वर्तमान अवेस्पोर 13 वोड 31 आनी 32 अशें म्हणटा, स्वर्गीचें राज अशें एका मनशान सासवाचें बी घेवन तें आपल्या पोरसान रोयलें. तें खरेंच सगळ्या बियां व्होवन ल्हान, पूण वाडटोर सगळ्या झाडां पेला व्होवन उंच जावन ताचें झाड जाता आनीक वाऱ्या वेलीं सुकणीं येवन ताच्या खांद्याचेर वस्ती करतात. देवाच्या भुरग्यां भितर पळय जें बियां आसूंक जाय पळय तें जावन आसा देवाचें उतर. लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्पोर 8 वोड 11. आनीक हें देवाचें उतर पळय जें तितून आत्मो आनी जिवीत आसा तो जीव. आनीक जेन्ना पळय तूं हें देवाचें उतराचें बी तूं रोयताय पळय तेन्ना आनीक तेन्ना तीं आत्मे आमी देवा पासत क्रिस्तांव आमी उत्पन्न करता.
देवाचे भुरग्यानो, देवाचे उतराचे बी तुमी तुमच्या जिवितान आनी तुमचे सेवेन तुमी रोयात. हीच जावन आसा पळय ती बरी वाट देवा पासत फलादीक जिवीत जिवंक. नियाळ कोर लुकाचें शुभ वर्तमान 8:8. हेर बी बरें जमनीर पडलें आनी किल्लोन 100 पोट ताका पीक जालें. आनीक व्हडल्यान आड्डून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलोल्यांनी हें आयकुचें. आमेन. सकाळचें वाचप दुसरो राजा 22 आनी 23. सांजचें वाचप जुवांचें शुभ वर्तमान 4 31 ती 40 50 आनी 4. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.